भलायकी खात्याच्या मदतीन सालिगांवच्या हेल्थ सेंटरान घडोवन हाडिल्ल्या हेल्थ कॅम्पाचो चडशा लोकांनी लाभ घेतलो। लोकांक ह्या वेळार भलायकी खात्याच्या वतीन मुफत वखलां वाटली। आम्ही जो कॅम्प केल्लो पयले आमकां प्रचंड प्रसिद्ध बरो रिस्पॉन्स आयिल्लो। खूब पेशंट्स आयले, खूब बेनिफिट्स मेळ्ळे तातूंतल्यान। खूब पेशंट्स रेफर्ड जाले, टर्शरी केअराचो कायंड ऑफ ट्रिटमेंट तांकां मेळ्ळो। ताजो एक अध्याय म्हणजे की आतां स्पेक्टिकल डिस्ट्रिब्युशन आसा, सो खूब लोकांक ताजो लाभदायक जालो। सो आय रियली थँक द हॉनरेबल हेल्थ मिनिस्टर for such a initiative and all the dignitaries for the total support to make the camp which we had at Village a great success. It's like boro initiative आम्ही 22 मार्चाक घेतलेलो आणि अंडर ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर त्यांच्यानी हो पुराय गोंयांत एक मेगा हेल्थ कॅम्प करपाचो त्यांचो इनिशिएटीव राबयिल्लो आणि तितून आमच्या सालिगांव मतदारसंघात जेन्ना हो पिलेन ह्या गांवांत हो मेगा कॅम्प जालो तेन्ना म्हाका दिसता खरेंच आमच्या साळगांवच्या लोकांनी भरपूर हेजो फायदो आमकां मेळ्ळो। कितल्योश्योच ओपीडी थंय आशिल्ल्यो, म्हणजे खंयची ओपीडी ना अशी न्ही, इच एवरी ओपीडी थंय आशिल्ल्यो आनी हेचो आमचे इनिशिएटीव घेतला म्हणून डॉक्टर राजेश तेंची पुराय टीम जीएमसीचे सुद्दां कितलेशे डॉक्टर थंय आयिल्ले, वेगळ्यो वेगळ्यो ओपीडीज आमकां पळोवंक मेळ्ळ्यो आनी असो मेगा कॅम्प एवरी इयर जावचो अशें सगळ्या लोकांच्या मनान येवपाक लागलें। आणि म्हाका दिसता तो इनिशिएटीव आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान घेतलेलो खरेंच तोखणाय करपा सारको आनी फुडें वचून फुडें पावल मारून म्हाका दिसता आयज ओपीडी जाल्योच, पूण जेंकां तेन्ना थंय चेस्मे लागलेले ते फ्री चेस्मे स्पेक्टिकल्स जे आसा हे लोकां कडेन पावोवपाचें तेंच्यांनी काम केलेलें आसा।